21 जून ह्या निमतान आमी सगळीं हांगा आमची पर्या मतदारसंघ सगळे आमी जमा जाले हांगा आमचे सगळे पंच मेंबर सगळे आमचे कार्यकर्ते सगळे सरपंच हांगा आसा आमचे आयचे योगा गुरू आमचे प्रदीप सराक आमी देव बरें करून म्हणटा की खूब बरे भशेन तांणी आमकां आज योगाचो क्लास दिलो आणि ही आमकां एकच सीख तुम्ही पळयला आसतलें आज सकाळच्यान आमी 1 वर जालें योगा करता प्रत्येकाक कळ्ळा आसतलें आपूण कितलो फिट आसा आनी कितलो स्वस्थ आसा तो म्हणटकच आयच्यान योगा कोणाक करपाक जाय सो फालच्यान सुरू करतलो कित्याक आज फिटनेस लेवल सगळ्यांक कळ्ळा आसतलें प्रत्येकाचे कित्याक ही योगा म्हणटा ते आमचे ऋषिमुनीच्या टायमाचे योगा जावनी आमचे आयुर्वेदा जावनी हे आमचे ऋषिमुनाच्या टायमाचेर आमी भारतान हे ताजो निर्माण जाला आणि भारताच्यान ते आता जगभर ताजो प्रसार जाता आणि ताजो प्रचार जाता कित्याक 170 म्हाका दिसता कंट्रीज आसा जे आता योगा इम्प्लिमेंट करता आपल्या देशांनी आणि ताजो श्रेय सगळो आमचो माननीय प्रधानमंत्रीक जाता की आमचो हो योग म्हणटा तो आमचो भारताचो योग हो आमी जे एक काळ आशिल्लो फक्त लोक जिमान वचून एक्सरसाइज करताले आनी योगा म्हणटा ते विसरिल्ले पण जे आमचे भारताची ही संस्कृती आसा आमचे आयुर्वेदा आसूनी की आमचे योग आसूनी हे परत ताका प्रॉमिनन्स दिवपा खातीर सगळो श्रेय आमचो माननीय प्रधानमंत्रीक वता कित्याक जे ते आमी पळयला ते इतले 18 वरां काम करतात सकाळी उठतात आपले पहिले ध्यान करतात आणि मेडिटेशन करतात योगा करतात आणि मागीर आपले सगळे कार्य सुरू करतात म्हणटकच प्रत्येकान आमी म्हाका दिसता आमी इम्प्लिमेंट करपाचें आमच्या आयुश्यांत की सकाळी सकाळी उठून खाली पेट आमी योगा करपाक जाय आणि योगा करून करून आमी मागुया की एक दीस आमकां सिद्धी प्राप्त जातली म्हणून आनी आमी सगळी सिद्ध जातली म्हणून कित्याक जे आमी कार्य करता ते आमचे स्वस्थ खातीर करता स्वस्थ इंडिया ही फिट इंडिया म्हणटा आमी की आमी आमची हेल्थ बरी आसली की आमी फिट आसली की आमची हेल्थ बरी उरता सो स्वस्थ इंडिया फिट इंडिया सो जे तांचे संकल्पना आसा आमचे माननीय प्रधानमंत्रीचे ते पूर्ण करपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन योगा आमच्या लायफान इम्प्लिमेंट करया आणि हे आमकां दाखोवन दिता की आमचें शरीर कितलें स्वास्थ आसा आमचे मानसीक स्थिती कशी आसा मानसीक स्थिती आनी शारिरीक बरें जावपाक शारिरीक स्ट्रेंथा खातीर आनी मानसीक स्ट्रेंथा खातीर योग खूब खूब अवश्य आमच्या जिवनात